सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो, सामाथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मातेवासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 9:14 आणि 15. Matthew's Gospel, chapter 9, verses 14 and 15. उपासा विशांतले सवाल. तो जो आमचे शिष्य जेजूसाशी येवन म्हणाले, आम्ही आणि फारिजेव सबार पोटी उपास करता, पण तुझे शिष्य उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगता आसता पर्यान काजाराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गी. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी तो वळते उपास करतले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी ते दाळा ते उपास करतले. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी तो वळते उपास करतले. देखून आज भाव भयणीनो, देवाच्या उतरा मुखांतर उपास करी जाय गे नाका. करी जाय तर कसलो उपास आमी करी जाय. देवाच्या उतरा मुखांतर सारकें जाणा जावी. होरेत आसा गी ना, आसा तर कितें करीस, होरेत ना तर कितें करीस. हे 40 दिसांनी संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो कितें तुमी सांगा. 40 दीस उपास, प्राजित, दंडवणी, मातणी, त्याग, सॅक्रिफीस. सिली म्हणटा काड वाडयतात, आलतारी पोलानांत जांबळी मुस्ताकी शिवाय दुसरी खंयचीच वापरूंक नसो, हल्लेलुया म्हणूंक नसो. आनी कितें सांगा, महिमा देवाक दिवंक नसो. सैतानाची कामां, सैतानाची कामां. पूण ह्या एका जाग्यार महिमाय जातात देवाक, फुलांय आसात देवाच्या मना कितें महिमा खातीर बंगराळी मुस्तायकी आलतारी सोंपता आनी ह्या जागाच्या आंगारी सोंपता. मातणी वर्साचे 12 म्हयने निरंतरी महिमाय जाता, स्तुती जाता, हल्लेलुया गायनी जाता आनी जातलें मुखारसून येतलें. पूण ह्या एका जाग्यार खरो उपास कितें म्हणलें जायत्यांक कळीत जाला. कूड आसा, आत्मो आसा वय मू. कुडीचें खाण कितें, आत्म्याचें खाण कितें? एकच गी. आज कुडीचें खाण खायनासतना आत्म्याक बरें कर म्हणटात न्ही गे, सरबेल्ल्या पाटक्या बरी. देखून आज भाव भयणीन कुडीचें खाण कितलेंय आमी केल्यार कूड कितें जाता? कूड मात्र दाटी मोठी जाता वय मू. पण आमी कसलें खाण खायचें. म्हणजे मतीक एक देवान एक प्रेरण दिलें. संवसारांत आमी कुडीचें खाण खाता, पियेता, कूड सोबयता वय मू. सरकार कूड आसा, पूण आत्मो, आत्म्याचें खाण कितें? आत्म्याचें खाण कितें? आत्मो केदाळ दोशी जाता राग केल्ल्या वेळार न्ही गे. सांगा, फट मारलेल्या वेळार न्ही गे, मुसर केल्ल्या वेळार न्ही गे, परीकपण घेतलेल्या वेळार न्ही गे, फटी मारलेल्या वेळार न्ही गे, केदाळा. देखून ते आत्म्याचें खाण सरकार आमी खावन दोशी जायचे जाल्यार भाव म्हयने संवसारांत आसतना तें खाण आमी आपणायचे. तें खाण आपणावच्या खातीर कुडीच्या खाणांत हांव, कुडीच्या वरबोशांत हांव, कुडीच्या वडण्यात हांव, कुडीच्या ताळण्यात हांव, कुडीच्या आशेत हांव, कुडीच्या दादोसक्यात हांव आमी पयस रे त्या खातीर. पूण कोणाच्या मतींत येना. धंदो आमी खाली दवरता, धंदो आमी चालू दवरता.
तोंदो खाली, दोंदो हा चालू. यावेळी सांगची रे देवाची उतार सांगतायच्या पहिल्या वचपंत ऐका. इसाया प्रवादीच्या बुकांत आवस 58 ओळी 1 पर्यंत खरी भक्ती देखून कितें म्हणलें समजून घे. आमकां समजाला, पूण आतां परत आमी आमच्या उडासा काडया आनी फाटीं संवसाराक वेचे नाका. संवसारांत कितेंय जावं दी, तांच्या आचारान आनी कितें तांचें कितें म्हणटात दाबाचो कसोय तांकां जाय जाल्यार पळय करून दिता. पूण तुका आनी म्हाका कितें जाय, खरी भक्ती, देवाक मानवची भक्ती करूंक जाय. आनी ती कितें जावन ऐका. Isaiah 58 verse 1 to 14 वयर कितें म्हणलां? खरी भक्ती. खरी भक्ती, रियल डिवोशन, खरी भक्ती. देखून व्हडलें सांगलां न्ही कितें दिया, ऐका आनी खाण दिया म्हणून. देखून व्हडलो पयलें सांगलां तुमचे आयकोन खाण दिया. ह्या उतरांक आयच्या देवाच्या उतरांक खाण दिया. ऐकल्यार मात पावना. थांबन आसतना बोब मार, तुत्तुरे परी तुजो ताळो उबार. थांबा नासतना बोब मार म्हणून कोणाक सांगता देव? इसायाक सांगता, प्रवाद्याक सांगता. कितें सांगता? थांबा नासतना बोब मार, तुत्तुरे परी तुजो ताळो उबार. तुत्तुरे परी. तुत्तुरी ऐकल्या म्हणा तुमी? ट्रम्पेट म्हणटा आमी. तुत्तुरी म्हळ्यार ताका मायक नाका. ट्रम्पेटाक येता मायक दवरलो पळयल्या तुमी? कित्याक? देखून तुत्तुरे बरे तुजो आवाज ताळो उबार. देखून वडोल भावा एंड्रून सांगला हांगा 12 वर्सां जावन ओ तुत्तुरेचो आवाज आयकल्ल्यांक भावार्थान घट जाल्ल्यांक कांय भिरांत ना. भावार्थान घट नातलेल्यांक पोर एकले म्हाका भयण म्हणटा तुका आल्याक म्हाका फोन करूंक बी येता म्हणजे कडेन उलोवंक न्हू तुमी आलतार उलोवची रीत पळयता म्हाका भिरांत दिसता. आलतारीर अशें उलोवंक म्हाका कितें दिलां? ऑर्डर दिलां. कोणें? इसायाक दिल्यार आजकालच्या म्हाका दिना तो. तुत्तुरे बरी तुजो ताळो उबार. तुका हांगा न्हिदोवंक कोणाक अवकाश ना. कित्याक? व्हडलो सांगला नींद और निंदा. नींद और निंदा व्हडलो सांगला म्हणून निंदा होगली. नींद निंदा निंदा दूर ಆಗಲಿ. देखून तुत्तुरे बरी तुजो ताळो उबार. तुजो ताळो उबार. म्हजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर. म्हज्या परजेक न्ही कोणायकी. कोण पण ताजी परसा म्हणून ताजे सशी येता, ताका सोदून येता, ताज्या पांयां ताळ येता, ताका सत मानून येता, ताका उलो मारून येता, ताजो आदार मागून येता, ताजो आश्रो सोदून येता. म्हज्या परजेक सांग. कितें सांग? आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. जाकोबाचें घराणें. आब्रामाचे संतर म्हळ्यार कोण? इसाक. इसाका उपरांत एसाव ना तो गेलो. इस्माइली ना तोय ना. आब्रामाच्या कुळयेन ना तो. जाकोबाची कुळी. आनी कोण जाकोबाची कुळी जाता? जाकोबाच्या कुळी येता न्हू दावीद, दाविदाच्या कुळी येता न्हू जेजू, आनी जेजू थावन आमी आब्रामाच्या संततींत आमी एकवटल्या. तर वडोली सांगल्या क्रिस्तावणी क्रिस्ताची. हांव उक्त्यान सांगता म्हजो ताळो सगळ्या संवसारार गाजता म्हणल्यार तुमी जाणात. क्रिस्तांव दाविदाच्या कुळयेची न्ही, आब्रामाच्या संततीची न्ही. खाली नांवाक मात क्रिस्तांव. क्रिस्ताची जाताना मात्र तूं आनी हांव आमी जाता दाविदाची जाकोबाची कुळी. आनी म्हज्या ह्या जाकोबाच्या कुळयेक सांग. कितें सांग? आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भशेन. आतां हांगा देवाचें उतर दिताना तुमचे भितर हांगा आसले मागीर आयकोचें म्हाका सगळ्या संवसारार. आमी कितें क्रिस्तांव गे, आमी कितें धर्म पाळिना गे, आमी कितें कायदे पाळिना गे. हांगा बरयलां तेंच. आपूण नितीन चलता म्हणल्यांक आनी आपणे आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भशेन. आनी धर्मशास्त्र आमी सांडूंक ना. रिती रिवाज आमी पाळल्यात, कायदे कानून आमी पाळल्यात, करजमा आमी पाळला, आनी कितें इगर्जमातेचे कायदे आमी पाळल्यात, पयसभेचे कायदे आमी पाळल्यात म्हूण तेल्यांक सांग. ती दिसान दीस म्हाका सोदतात. ती म्हाका सोदतात. आनी म्हजो वाटो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजो वाटो त्यो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मात्र म्हजे सशी येतात नितीचे कायदे मागतात. आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. पूण म्हाका कितें जाय तें ती करिनात म्हणटा सरस्वर.
म्हजो तांकां आसरो जाय, आदार जाय, आशिर्वाद जाय, सगळें जाय. पूण म्हाका कितें मानता, हांव कितें तांचे जावन आशेता तें मात्र तांकां करूंक नाका, दिवंक नाका. ती वळ परत्यान वाच चिद्दी आमी तांतले गी, तांच्या पैकी गी म्हणल्यार आमकां थंय सारें कसं न्ही. ती वळ परत्यान वाच. आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र. थोडे आसा न्ही हांगा आमी नितीन चलता, आमी इगत मातेचे सांदे, आमी पुयसभेचे सांदे, आमी ह्या वडिलाच्या हाताखाल आसा, आमी ताणें सांगिल्लें सकट करता. देवान सांगलें आमकां करूंक नाका, संवसारी मनशान सांगलें आमकां करूंक जाय. तुवें हांगा फादरचेरीचें कांयच जालां ना, भियेनाकात तुमी. परो हांगा काम चलतना इकली बहीण म्हणजे म्हणटा तुका सदांच्यान म्हणटात की तुज्या काम करच्या जाग्यार तूं कित्याक गो झेरीच्या फाटल्यान उठिल्ल्या बसल्या. ते जाल्यार तुमी सांगायचे हांगा झेरीचें कांय जालां ना. कितें सांगायचें? झेरीचें कांय जालां ना. थंयच खाली जेजूचें मांव चलता, ताजी पदवी चलता, ताजो अधिकार चलता, ताजी खुशी मात्र चलता. आमी सांगा धैर्यान. हांवें थोडे व्हिडियो पळयल्यात. आरू मुरयनातलीं, कांय शिकप नातलीं, कशी जाप दितात गे ते. या तांकां पळय उठ बस करूंक आयिल्ल्यांक तांकां धमकी दितल्यांक कशें सांगता जाणान गे. इतलीं वर्सां हांव कश्टाली, इतलीं वर्सां म्हाका स्थान नातलो, मान नातलो, मर्याद नातली. जेजूक वळख काडल्या उपरांत मग स्थान मान मेळ्ळा, म्हाका एका सकडां सांगता बसोंक अवकाश मेळ्ळा. व्हड्या ल्हान म्हणलें चिंते नासतना, हांगा सकड ग्रेस्त्या दुबळे म्हणलें चिंते नासतना, ह्या शिकनांतले शिकिल्ले म्हणलें चिंते नासतना, आनी कोण गोरे आनी सावळे म्हणलें चिंते नासतना सकड हांगा एका कुटुंबा बरी बसून आज आमकां येदोळ पर्यंत आमच्या जिवितांत मेळनातलो मोग मेळ्ळा, मेळनातलो मान मेळ्ळा. धैर्यान आज आमी हळू जाल्या. संवसार दिना ती शांती आमी जोडल्या जेजू थंय. देखून आज तुमी कितल्यो साक्षी आयकतात, कितल्या जाणांक पळय आज तुमी उत्तर भारतांत देवाची उतर प्रगट करतल्यांक ऐका. आज हर एकल्याच्या तोंडांत लोकांच्या तोंडांत न्ही आसा येसू प्रभु धर्म बदलने को नहीं आया, तुम्हारा जीवन बदलने को आया, मन बदलने को आया म्हणून. तो तुझो धर्म बदलूंक येवना, तुजी जात बदलूंक, तुजो धर्म धरून घे, तुजी जात धरून घे, तुजे खावचे पिवचे धरून घे. तो तुजें जीवन बदलूंक आयला. सगळें बदलून वेस बदलून तुजें जिवीत बदलना जाल्यार. लुकाच्या वांजेलांत वचो 3:10 ताचे वयर कितें बरयलां तें वयर टायटल मात्र वाच. लूक चॅप्टर 3:10 वयर कितें बरयलां? जिणी बदलापासो परिणाम. जिणी बदलापासो परिणाम. तुम्ही नाव बदलूंचे नाका, गांव बदलूंचो नाका, घर बदलूंचे नाका, तुमचो वेस बदलूंचो नाका, कांय करचें नाका. पण जिणी बदला. म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल. जेजून कितें उलो दिलो? माथ्या वचो वंजेला वचो 4:17, मॅथ्यू चॅप्टर 4:17. जेजून कितें उलो दिलो ऐका. तवळता जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला. जिणी बदला. देखून हांवें तेका अंतर केलें. वेळ भोवती जालो जेजू दिता उलो, दैविकताचो ताळो सर्गी सोमाळो. वेळ भोवती जालो जेजू दिता उलो, दैविकताचो ताळो सर्गी सोमाळो. बदल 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 जिणी तुझी बदल, बदल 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 जिणी तुझी. कितें म्हणालो जेजू? पातकी जिणी बदला. पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गीचे राज लागीं. ते सर्गीचे राज संवसारान जोडचे का ते पातकी जिणी बदला. तुमकां खाटान पडोवंकूच जाय, बदल नाकात. तुमकां झगडकान मरोंक जाय, बदल नाकात. तुमकां एकामेका कितें मान रगत वारोंक जाय, बदल नाकात. सर्गींचे राज जोडी जायत तुमची जिणी बदला. आनी ते सर्गींचे राज जोडचे म्हळ्यार आत्मीक खाण हांगासर आमी आपणावचें भाव भयण. आत्मीक पोशनांत आमी दादोशी जावचें. ते आत्मीक पोशण. देखून सरकार मांस मासली ना थंय भियेनाकात.
सरकार बिर्याणी ना थंय भियेनाकात ताजेन वर्तें आसा कित्याक ती तुज्या कुडीक गरजेची तुज्या आत्म्याक कितें गरजेचें देवाच्या उतरा मुखांत तुज्या आत्म्याक गटाय दिता कितें तुज्या आत्म्याक बळ दिता कितें तुज्या आत्म्याक दादोशी करता कितें मरयेक कोणें दादोशी केली मरयेक कोणें दादोशी केली बिर्याणी न्ही गे गाब्रियल बडो बिर्याणी हाडून आयलो मरयेक ना गे कितें हाडून आयलो बरी खबर हाडून कितें म्हणालो नामान मरये कुरपेन त्या कुरपेन तिका दादोशी केली जेन्ना मोरी कुरपेन भरली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाड म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान सोलोमन राय केदो दादोशी जालो 1000 उपापातिनीक दवर निंगी नंगी केदळा सर्गीची जानवाय जोडिल्ल्या वेळार सर्गीची जानवाय जोडिल्ल्या वेळार न्ही 1000 उपापातिनीक घेवन आनी त्या निमाणे त्या जाणात कोणा सांगता ताचो संबंध आसलो देवा वळखनातलेल्या आसा दावीद रे केदो कसो दादोशी जालो केदळा बासाबेक सांगता वचून न्ही दिल्या वेळार गे केदाळ तो दादोशी जालो तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार आज भाव म्हयनो ही जावन आसा थान आनी बूक आत्म्याची थान आत्म्याची बूक ही दादोशी करूंक कुडीची दंडवण्यो कुडीच्यो त्याग या कुडीच्या वडण्याचो या ताळण्याचो आशेचो या खाणा जेवणाचो त्याग हें गरजेचें दावीद रे कितें करूंक आशेतालो रावळ्यारान बसून बरें करून ताका बरें मसाज करी आसलें न्ही गी ताका तेलान माखून बरें करून तकलेच्या माथ्यात पांय तळा पर्यंत मालीश करूंक तो आशेतालो गी हांव आशेता रावूंक सोम्या तुज्या गोपा हांव अत्रेकता आयकूंक दनिया तुज्या ये सोम्या ये रावोंक तू ये बिडार कर मोझ्या काळज ये सोम्या ये रावोंक तू ये बिडार कर मोझ्या आज आमची ही थान ही बूक वाडोवनी चड पळया न्ही गे आमी वचता लुकाच्या वंजलांत वचवर 26 आनी वळ 13 जेरुजालेमांत जेजू तांचे सांगत आसतना दादोशी लोक दादोशी पूण जेजू नपयस जालो ते कितें जातात ऐका लूक 24:13 गी आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जाण जेरुजालेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नावाचे हळ्ळेक जेरुजालेमांतावन एम्माऊसाक वेतात ते खंय येतात जेरुजालेमांत आसतना तांकां कितें जेजूचे मोरणा विशयान न्ही ताचे पयलीं जेजू सांगत आसतना कशें आशिल्लें ते कशें येतात ते वाटेर येतना संतोश बरी जावन येतात गी दुखान कंतीन बेजारान वयम आसलें हॉकडावन तांचो बरोवसो पातयेनी बावर सगळें हॉकडावन वतात वयम तेच मागीर जेजूक भेटयल्या उपरांत फाटीं ह्या मावसाक फाटीं येतात की जेरुजालेमाक फाटीं येतात खंयसर तांकां जिवीत मेळ्ळें थंयसर ते फाटीं येतात जेन्ना तूं जेजूतान पयस वता असली परिस्थिती तुका उपजाता ह्या एम्माऊसाच्या वाटेर आसल्या ह्या दोगां शिसांक जाल्लीच परिस्थिती तुका उपजाता मात्र आमी वचून लुकाच्या वंजलांत वचवर 10 आनी वळ 30 थंय जेरुजालेमांतान एकलो जेरिकोक वता देंवोन वता ऐका जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो एक मनीस जेरुजालेमांतावन अरे पळय जेरुजालेम म्हळ्यार सर्ग जेरुजालेम म्हळ्यार देवाचें कितें म्हणटात हजार पण जेरुजालेम म्हळ्यार सगळें बरें संपूर्ण जेरुजालेमांतावन एरिकोक देंवोन वेतालो देखून तूं देवातावन देंवोन गेलाय तर जेजूतावन तूं देंवोन गेला जाल्यार अशें जाता तूं स्वरांच्या हातांत संपडताय आनी ह्या गुंडाच्या हातांत संपडताय ह्या अनितीच्या अन्य धर्माच्या ह्या नश्ट्यांच्या पातक्यांच्या हातांत संपडताय
देखून आज एक सत्र आहे तुमकां जेजूच्या एकवटान तावन सुटोवन जर तर हे मनीस जेरुसलेमांतल्यान एमावसाक गेल्ल्या बरी या जेरुसलेमांतल्यान जेरिकोक गेल्ल्या बरी आनी वाट्यार तांकां कितें जालें म्हणून तुमी जाणात वय मू सोरांच्या हातांत आनी जेन्ना आमी जेरुसलेम कोण नवें जेरुसलेम कोण उगडापणच्या बुकांत वचपार 21 वळ 3 सांगता 3 न्ही सॉरी 1 आनी 2 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1 and 2 तेव्हा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली पयलेसो आकाश आनी पृथ्वी नापैंस जाल्ली दर्योय नांस जाल्लो दुसरी वळ आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखले नवे जेरुसलेम म्हळ्यार कितें नांव आसा सरकार तुज्या आत्म्याची तान आनी बोक आसची ना तुका थंय न्ही संपूर्ण तरान ददोशी देखून हांवें तेका ताका उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरा सासणाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव सर्गा राजा सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले सर्गा राजा सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले हांव जेवतलो जेवण रुचीचे हांव जेवतलो देवान रुचीचे बापान तयार केला मोगाचे बापान म्हाका तयार केले मोगाचे हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव देखून या करज मान म्हणून हांव सांगना कित्याक म्हळ्यार या वेळा आसो काळा आसो आनी कोण पळय कितें करता फाटलाव करता ते अनुभव वाटते म्हणटा देवाचे उतार गालात घरां बरोवन सांपावल म्हणटा अवस्वर 4 वळ 10 ऐका काळ वेळ करज मासो काळ आनी काल आद्वंत असो काळ वेसो काळ रवसो काळ आनी मोठसो काळ आनी जिवनसो काळ जल्मसो काळ म्हण तेल्यांक कितें बरयलां ऐका दिसांचो आनी म्हयन्यांचो दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात परतन वाच म्हजें उतार न्ही सांपावलान गालातकारां बरोबर दिल्लें उतार आवस्व 4 वळ 10 आतां ऐका दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात देखून ते बाबा हरिक्सनान सुरीची शिकवण दिताना हांवें आमकां सांगलें म्हज्या मना सांगडो एकलो देवान फाव केला म्हणून सरस्परा देवान दाविदाक सांगलें न्ही म्हज्या मना सांगडो म्हणून त्याच दिसाची पयली शिकवण आसतना म्हज्या उपरांत म्हज्या मना सांगडो एकलो देवान उबो केला तेदा तुमकां समजाचें हें योजन म्हजें न्ही हें योजन ताचें घणघणी ताळो तुमकां आयकतना थोड्यो शिकवण्यो तुमकां आयकतना तुमकां धर नालता जाल्यार देव कित्याक जेरेमिया तसल्यांक विसता हालोवंकच धर नालोवंकच म्हळ्यार हेजो हालयल्या पूण ती पावना न्ही भुंय कंपनी येतात थंय मागीर रिडींग दितात न्ही 7.8 म्हणून तांतूय हालो ना तेंतूय हालना नाटल्यार मागीर 8.5 दिजेत तांतूय हालना मागीर 10 पॉयंट जालें तें 10 परफेक्ट मागीर वयर आसलें 15 आसलें वयर जीव आसतना सकाळी सिमिस्त्र ना जाल्यार भाव भयणीनो देखून तांकां देवाचे उतर सांगता आपूण नीता धरता आपूण रिता धरता आपूण रिवाजो पाळटा म्हण तेल्यांक आतां फाटी वसांनी मुखार वास तूं आमचो उपास आमी उपास करता पळयाल म्हजी उतार न्ही आमी उपास करता तो तुमी पळयना जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो तूं आमच्या प्राजिताची प्राजीत करता दंपरार पडोवन दंपरां धाडून प्राजीत करता तूं पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें पळया तुमी उपास करतात उपास करतात वय तुमचोच धंदो तुमी चलयतात सांगलें तंदो खाली धंदो चालू धंदो खाली धंदो देवाचें उतर सांगता तुमी तुमचीच
तुमचोच धंदो तुम्ही चलयतात आणि तुमच्या कामागारांक पिडापीड दिता. संबंध देवाक जाय तुजो आनी म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन. तुका तुजो आनी म्हजो संबंध पेल्या कडेन ताका मानवंस ताका मेसवंस. आचार आनी विचार हें पळय मनशान केल्ले रिती रिवाज कायदे कानून हें करून नजो तें करून नजो म्हणून मागीर आयको मेळटलें मस्त आसा. आज वेळ पावचो ना आयता लंबायक आसा. धंदो तुम्ही चलयतात तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पळया तुम्ही उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडे क्रिस्ताची म्हणल्या उपरांत तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते कसलें झगडे आसूं नजो. इवन वाद विवाद आसूं नजो तर्क आसूं नजो. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तिमोथी पयल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी हांव वचवर 2 वळू 23-25 ऐका. 2 Timothy chapter 2 verse 23 to 25 सांग पावल तिमोथी कितें सांगता ऐका. अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय. अर्थ आनी सार नातलेली तर्कां सुकय आनी कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. आज व्हडली भावान उल्लेख केलो. जानवाय मुखार दवरतात ग्रेस्काय मुखार दवरतात पदवी मुखार दवरतात राजवडकी मुखार दवरतात म्हाकाची वळख आसा ताची वळख आसा म्हण हांकां तांकां मुखार दवरतात. हे फकत झगडी सडयतात. सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये आनी हांगा वडोल कितें वाचले तुमी मुठी मारतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात आनी पळया तुम्ही उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडी करतात आनी दया नासता. तू क्रिस्ताचो वयस जाल्यार कोणा कडेन तुजी लढाई आसूं तर्क आसूं नजो वाद विवाद आसूं नजो. वय तें वय न्हय तें न्हय. माते वचवांजेला वचर 5 वळ 30 आनी 7 कितें म्हणटा उरलें सकट सैतानात आनी आतां सैतान करयता म्हणटा देवाचें उतर. मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जायजय वय वा न्हय हाचे प्रास चडीत कितेंय आसल्यार ते देवसारातावन येता. तुमच्या घरांनी लढाई झगडे तुमचो संबंध तुटयता देवसार. देखून आत्म्याचे खाण तुम्ही खाता जाल्यार आत्मा तुमकां एकवट येता. Ephesians chapter 4:3 कुडीचें खाण खावन कुडीक दादोशी करन कुडीच्या पियोन्या वरवीं झगडी जाता लढाई जाता. आज खाणा वरवीं लढाई जाता. हें बरें ना तें बरें ना हें उणें आसा तें उणें आसा मीठ सट जालां हें मिरसांग सट जालें आनी घालें आमचें जालां तिक्षण जालां बेल्ट जालां हें पुरो आमच्या दोळे आमकां क्लियर आसा. पूण आत्मो म्हणजे बेल्ट जाला आत्मो हें जाला आत्म्याचें कॅन्सर कोणाक दिसना. आत्म्यांतल्यो किडनी गेल्यात कोणाक कळना. न्ही वास पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात एकामेकांतय समाधानान जिवन. देखून सांगलें आत्म्याचें खाण आमी सड आनी सड खाता तर आमकां एकवटायता. कुडीचें खाण आमी सड आनी सड खावंक कुशी व्हरता तर आमकां दुस्पाटायता मात्र न्हय झगडें उपजशें करता. जाकोबाचे जाकोबाचो भाव कोण एसाव वय मग तांचे मदें संबंध कसो तुटलो कित्या वरवीं तुटलो खाना वरवीं तुटलो. पूण आत्मीक खाण आमी खावन आसाव तर त्या एकवटांत आमी आसाव तर कुडीचें कितें आसूं दी आज बरें आसा जावं पुरो आज बाबा आमच्या विल्फ्रेडान आनी कुटुंबाच्यानी आज स्पॉन्सर केला आज बरें आसा वय मग फाल्यां कोणी स्पॉन्सर करून ना आमकां आमच्या कुडीक दादोशी करिना जाल्यार म्हळ्यार रुचीचें आमच्या कुडीक भलायकी दिवचें आसतलें पेजांनी चटणींगी पेजांनी नुस्तेंगी पेजांनी लोणचेंगी वय की न्ही. पूण आमकां चड दादोशी करता तें जेवण गी हें जेवण. तुमी इतल्या पयस जावन येता तर तें जेवण जेवंक गी हें जेवण दिवंक. तें जेवण तुमी कडसूनच्या पयशांनी तुमी 10 वांट्यांनी सट जेवयेत. पूण हें जेवण दिवंक जाता मेळटा तुमी कडसूनच्या आतां ही तेका जाणां US येतावन अमेरिकांतून आयल्यांत आनी तांची सयरी हांगा होन्नावरतावन आनी एक 8 जाणां आयल्यांत आनी आज थोडीं येवचीं आसात. कुडीच्या खाणा खातीर तांणी ती आयिल्लीं जाल्यार तांणी खसिल्ल्या पयशांनी तांकां 5 स्टार हॉटेलांत बसून खाणां खावयेत. खंयच्या खाणा खातीर आयल्यांत ह्या आत्मीक खाणाक आमी खावंक आशेता आनी आमकां पयशे लेखाक येनात. आत्मीक धादोस काय आमकां जोडूंक आशा आसतना पयशे आमच्या लेखाक येनात. कितले पयस म्हणलें आमच्या लेखाक येना. तो भाव आतां तुमी जाणात न्हू विनय अरे एका सोनवारा कळनासतना कुमटांतून येता मू कुंटून येता न्ही कुमटांतून कुंटून येता न्ही कशें येता
धावून येया रे वेगीस येया रे जेजुको मेळको वेगीस येया धावून येया रे वेगीस येया जेजुको मेळको वेगीस येया गळाई नका जेजुको मेळको गळाई नका जेजुको कुंटून येता कसं येता अशें बागील लुटून येता की म्हाका थंय बसून हाडो थोडे फुडें बागील म्हाका आपटाता ताका कळना भितर येता नाही देखून मुखार वस दगडी कित्याक आज तुम्ही करतात तसल्या उपासावरवी तुमचो ताळो सरकार पावूंक तुमच्यान जावची हे सारकें मतीन कन्सया उपास हे प्राची ही दोंडनी मास खावना आनी करून केल्ले पुराय निचे तुका सर्गाक तुमचो ताळो वचून पावना काय हे मनशांनी केल्ले कायदे मनशांनी केल्ले कायदे आमी वचता न्ही मार्काच्या वंजलांत वचोर 8 आनी 7 गी वय अवस्वर 8 आनी 7 तावन गी मुखार ऐका देवान दिल्लो उपादेश तुम्ही सोंड सोडला आणि मनशान केल्ल्यो रिवाजो तुम्ही पाळतात उपरांत मुंदरून तो म्हणालो वय तुमच्या रीती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर तुमच्यो रीती रिवाजो आणि संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुम्ही बगलेन दवरतात देवाचे उपादेश हिकमतेन तुम्ही बगलेन दवरतात देखून जेन्ना म्हाका ही सताव उगड्या भितर 30 वर्सां खंयचेच बायलें आचरण हांव करिना कोणाचो वत्ताड आसूं कोणाचो बलात्कार आसूं हांव तकले बगयना ह्या देवाच्या उतराक हांव तकले बागयता आत्म्याचें खाण जोडून कशी व्हरता कुडीचें खाण कितें आसूं देखून कितें वाचलें तुवें फाटीं पयल्या वाचपाक तुम्ही उपास करताना एका चिव्या भाशेन तकली बागयता वय दाखोवच्या खातीर आज ही पोरा कितें आसा न्ही गी ह्यो पुरश्यांव आनी काले व्हडलो पुराय हातांत बेनाक दाखोवच्या खातीर तोच वेळ दिंबेर पड हात उबार मागीर बरें ला न्ही वाचून काड माते वंजला वचोर 6 वळ 5 तावन तूं मागणें करताना कोंब वजायनाका म्हणटा देवाचे वतार 5 तावन 8 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 5 to 8 तुम्ही मागताना कपट्यासारखी जायनाकात आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आणि रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोंक तांकां चड खुशी पळयचे म्हणून थोडे पळयचे म्हणून तिका वडल्यान म्हणटात आनी कोणी पळयना जाल्यार कुट्टून म्हणटात मागीर वकाले मंत्रां घालता म्हणून ते कुट्टितात तांकां आयकायचें न्ही नाल्यार कोणी दोळे दाखोवन अशें म्हणयो गळयतात बोकड्यान बिट्यो गळयल्या बरी तुमी आसतात बाबेन आनी खण्ण काडट हांवें सांगचें पायटी इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी युअर पायटी इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी तुजें आत्मीक बळ आसा पळय ते बायल्या तुज्या काले म्हणटात कपाटपणांत तुवें तें दाखोवंक जायना आत्मीक बळ तुवें दाखोवची गरजच ना त्या वेळा प्रमाणे संदर्भा प्रमाणे गरजां प्रमाणे तें बळ कितें जाता कार्याग्रत जाता देखून हें देवाचें तें कितलें सत पळयात हेरांक दाखोवच्या खातीर तें करिनाकात खरें सांग तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळो तशें हेरांच्या दोळ्यांक माती घालच्या खातीर हें करतात जाल्यार तांचो प्रतिफळ तांकां येदोळस मेळोन जाला पूण तूं मागताना तुज्या गुपित कुडा भितर दारदाम आनी थंय गुपित आसा तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो कितलीं जाणां तुमकां तुमी गुटान कितले मागणे करनासात ह्या सगळ्यांक कळच्या बरी आयकोनच्या बरी दारां जनाला उक्तीन दवर न्हू बापाचे आनी पुताचे आनी वयतात बेचे म्हळ्यार भोवमान म्हणटात कोण तर वडल्यान म्हणटा तांचे सुरू जाले म्हणून पूण गुटान म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार त्याच अवस्वरांत अवस्वर 6 वळी 1 वास मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 1 तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो देखून तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारी नाशे सत्राय घेया
सतरा घे म्हणजे उतार नाही कित्याक भाव भयणी सभारपुटी आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास भक्त आमी मनशां खातीर कितें वगडायला मनशाक लेखाक धरनाकात भाव भयणीनो ते तुमचे लेख विचारनात कोण तुजे म्हणजे आमचे लेख विचारता तूं मागण्या करताय गी कशें करताय तुका भावार्थ आसा गी बरोसो आसा गी पतीन आसा विश्वास आसा कोण तुका विचारता मनशान विचारल्यार कांय फायदो ना तांणी तुजो विचार कर न्ही कांय तांकां बरें जायना तुकाय बरें जायना कोणाक लेख कोणाक देखून आतां फाटी आनी वास गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडटात नेंगी आज उडयली भावान सांगलें नेंगी लोटलें की हांवें मस्त व्हिडियो पळयल्यात जाय जाय लोटतात वचून दुसऱ्यांच्या आंगार पडतात तांचे पांय मोडतात आसतात तुमी भाव भयणी वेगीन दोळे उक्ते जावचे आसात सगळ्या संवसारांत पळयात तुमी असलें पुराय रावतलें वेगीच रावतलें आनी खरी भक्ती वेगीच संवसारार उपजतली सदां काळ उरची भक्ती तूं एकलो आसल्यार ती भक्त तुका धैर्य दिता बळ दिता आदार दिता सांबाळटा हें पुराय बेगीन नपन जातलें आतां ह्या 40 दिसांनी इल्लें चड दिसतलें वळो ह्या 40 दिसांनी वळो तुमकां दिसतलो मागीर त्या जाग्यार जर म्हणले आसचे ना पण ह्या जाग्यार वर्साचे 12 म्हयने 360 आनी 5 ह्या फेब्रुवारी 29 आयल्यार 60 आनी 6 दिसी वळतली कशी वालतली सर्गेच्या राजाच्या कुरपेजरी देवोन ये बेगेस्तो मोगाजरी सर्गेच्या राजाच्या कुरपेजरी देवोन ये बेगे येऊन ससा वाळून ससाने वाळून आसतली आज बस उरतना आमची मेरी बाय न्ही तिचो पोती आयला आनी 3 दिसां पयल्यान तिणें म्हाका फोन केलो 12 वर्सां उपरांत हांवें सांगलें बाय येया तुमी आनी तांची जिंटली आनी की आमी ट्रिनिटी घरांत कुडांत आसा म्हणून ती मागीर थंय गेलीं थंय वचून जिल्साच्या सुमान तांकां हांगा रिक्षार बसून धाडली बस उरतना आयलें तितल्या पळय सुमार वर्सां पयलीं हांव गेल्लो आतां उडास आसा आनी ताजे ती म्हाका उलयतना वय बाय म्हाका उडास आसा तुमगे येता हांवें मिरयाची वाल हाडली आनी ती ट्रिनिटी घरांत माडा म्हणत लायल्या ताजे उपरांत हर एक वर्सा आमी मिरी काडटा म्हणटा फादर बरो उडास आसा तुमकां तितल्या पयस प्राय म्हणटा ती बिरमत पण ही कुरपेची जर वाळोवंत आसा जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांच्या गुस्तारनी आनी कोणाच्या गुस्तारनी जिवचें क्रिस्ताच्या कुरपेचेर तुमी जियेतल्यात न्ही कोणाच्या गुस्ताचेर आज भाव भयणीन आमी कोणाच्या काने म्हणटात आंगार पडल्या बरी आसा जियेता तो नासतना ती नासतना ती नासतना ही नासतना हें नासतना तें नासतना काम नासतना शिकप नासतना ताजो आजो सहकार नासतना आदार नासतना पोरच्या आराधना म्हणल्यार जें कितें सांगलें भावान तुमकां उडास हाडलें हें सगळें एक दीस तुमकां कळटलें खंयचेंच हें उरचें ना उपकारा पडचें ना पूण तुमी ताच्या हातांत पडल्यात तर ताजो आदार आशिर्वाद तुमकां मेळ्ळा तर दुसऱ्यांची कोणाची गरज पडना तुमकां मुखार आयका असलो उपास असले प्राजीत असल्यो दंडवण्यो हे रितीन तुम्ही प्राजीत हे रितीन तुम्ही करचे आचार आनी मनशान सांगला म्हणून वडिलांनी सांगला म्हणून ह्या संस्थांनी ते हर एकल्याच्या माथ्यार घाला म्हणून करतात तर म्हाका पसंत म्हूण तुमी ताका पसंत ना तुमच्या वडिलांक पसंत आसो ते ह्या एका जाग्यार खंयची रूल रिती आसात गे सांगा म्हाका इंत तेंत अशें तशें काल एक शिस्त एक पाळी जें म्हणटा आयल्या बरी कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांक देवाचें उतर आयकतल्यांक तुमी कदलां वडचें न्ही आवाज करचो न्ही उठोवन वेचचें न्ही आनी कितें थिएटरान बसल्या बरी बसचें न्ही म्हणल्यार एक शिस्त आसा शिवाय दुसरें खंयचें आसात गे येता न्ही हें हाडा तें हाडा तवशीं हाडा काळिंग हाडा बबलें हाडा म्हणून आसात गे हे म्हाका पसंद म्हण तुमी चिंतात गे म्हणटा सरस्पर देव हांवें विचारलें न्ही म्हाका पसंद जावंक पुरो तुमी हाडल्यार म्हाका पसंद ना सांगा तुमी म्हाका दिल्यार नाका गे पण सरस्पर म्हणटा हें सकड म्हाका पसंद म्हण तुमी म्हाका पसंद म्हण तुमी चिंतात असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणटात हांव जेविना हांव खायना हांव पियेना
आता ते खरं आमचें न्ही हांवें तें देवाक मानवाना तितलेंच केल्यार पावाना हाज्या भायर आमी सोडीत करूंक आसा कितें करूंक आसा म्हाका तुमी पसंद म्हूण चिंतात गे ना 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 हें म्हाका पसंद ना म्हणटा सरस्पर देव आनी देखून हांव पसंद करता तो उपास हो आतां आयका देवान तुजे तावन म्हजे तावन आशेंचो उपास कितें वो संवसारी उपास करून तुमी 40 दिसा उपरांत वापास जातात मात्र नापास जातात मात्र नापास जावन थोडे गळपास घेतात पूण वो उपास केल्ल्यात व्हडा सांगलें जेरुसलेमांत केदींग पाटी जेरिकोक वचनात जेरुसलेमांत पाटी एमावसाक वचनात त्या जेरुसलेमाच्या वैभवांत ते सदां काळ रावतात आमी पसंद करचो उपास वो अनितीच्यो अनित आदारची सोडा हें पळय खावचें जेवचें न्ही खावचें जेवचें मेळटाना खाया मेळनातल्या वेळार खाली रावा कांय जायना उपास हे धाटे मोठे जाल्ले सरबेन बदले उपास करतात की ना ताका अर्थ आसा सांगा ते कित्याक उपास करतात एकल्याचे वेट 150 kg आहले खंय ताणें 70 kg काडला खंय म्हळ्यार कितलें ताणें उणें केलें 80 kg उणें केलें खंय दुकोर गी म्हणून बशा तुमकां कळून येता आदनान सामी म्हणून सिंगर ताजे पुराय कातन काडिल्ले न्ही पुराय कातन काडले पुराय सोरोबू मास पायाचे आनी खंय पुराय काडूंक जाता पुराय काडून हो सोल्लो ताका मागीर तें पळय कुडीक संबंद कुडीच्यो दंडवण्यांनी तुका आत्मीक पोशण आत्मीक खाण आत्मीक दादोस काय कितें जोड दिता तें जोडचे खातीर कितें तुका आड रावलां तुजें खाण आड रावलां तुजें पिवन आड रावलां तुजें नेसन आड रावलां तुजें मोबायल आड रावलां तुजी TV आड रावल्या तुजें सिनेमा आड रावल्या तुजें क्रिकेट आड रावलां तुजी इश्टागात आड रावल्या गी ही आत्मीक पोशण जोडचे खातीर कितें तुका आड रावलां हें आत्मीक खाण तुवें खावच्या खातीर आत्मीक पोशण तुवें जोडचे खातीर कितें तुका ह्या म्हाका आमकां आड रावलां तें तुमी पयस करा जावं परत जायत्यांक काना खातीर ते थोडे जियेतात जेजू फाटल्यान कितें येतालो लोक लुकास जोन्स वंजेला वचोर 6 आनी 20 आनी 57 कित्याक जेजू फाटल्यान वतालो लोक नास जाता तसल्या खाना खातीर तुम्ही वावुरचे न्हय म्हणटा देवाचे उतार पगार वावुरात तुम्ही सासनीक जिणेक पाळटा तसल्या खाणा खातीर सासनीक जिणेक सर्गीच्या राजांत जियोवच्या खातीर त्या खाणा खातीर तुमी वावुरा हें खाण मनशा पोत तुमकां दितलो आनी खंयचें खाण तें सौम्य भुखेर आमी आयल तुझे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सौम्य आमकां देसा सौम्य भुखेन आमी आयल्या तुझे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सौम्य आमकां यात्रिक आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय यात्रिक आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखो खंयच्या खाना खातीर 28 वास तवळ न्ही 6 खाना खातीर तुमी वावुरचे न्ही पगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळता तसल्या खाना खातीर हे खाण मनशा पोत तुमकां दितलो देखून तूं ह्या 40 दिसांनी जायते कडेन रेतीरो जाता जायते जाणी येवन देवाचें परगट करतात इल्लें खाण पळय हें कुंगडां घाल्ल्या बरी घालून येतात पुरोगी सांगा आत्म्याचें खाण खाली एका दिसा 3 दिसा 5 दिसांक गे सांगा ससनाक बाळटा कुडकी कोत्मो कुडीच्या हाका बोलायके खातीर कुडीची भूक थांबोवच्या खातीर दिसाक जायते बुटी आमी खाण खाता ससनाक बाळचो आत्मो सांबाळच्या खातीर खंयी वर्सांत 1 दीस खंयी वर्सांत 3 दीस खंयी वर्सांत 5 दीस पुरोगी
इल्लें चिंतन पळया मुझे उतार न्ही जेजूचे उतार वावरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळटात असल्या खाणा खातीर आनी हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो देखून हांवें सांगलें आत्म्याचें खाण आत्मीक पोशन इसायाच्या बुकांत वच 50 आनी 5 वळी 1 ते 3 एक आपोवणें दिता इजाय मारी पात सरस्पर देव येया दादोशी जाया खाया पयशे दिनासतना वय उक्तेंगे विकतेंगे या तुम्ही ताण लागल्या तर उदकाशी या तुमचेकडे खंयचें उदक समार्याच्या स्त्रीक खंयचें उदक जेजून बसयलें जिविताची झर ताणें बसयली या उदकाशी या जिविताच्या झरीसशी या तुमचेकडे दुडू ना तरी येया सांगला न्ही वस्त तरेन कोणाक दुडू ना जाली येया उतार आयकूंक 5 दीस ह्या शुक्राच्या शनवाराचें कोणाक येवंक म्हूण आसा आमी जायत्यांक आमी तुमी थोडी मागीर दुसऱ्यांची दुखी आसा देखून तो इल्ली भिरांती दिसता कोणा शुक्राच्या सणाच्या 2 दिसांक येवंक जाता पूण ते कुलीचें काम करतात येवंक तांकां बसो करच ना तसल्यांकी आमी सांगलां खाली तिथान तुमकां बूक आसा जाल्यार तुमी सांगा खंडीसान तुमकां येवंक ती वेवस्था आमी 12 बसां कारां धाडूंक जायना जाल्यार तुमकां बसार येवन सुवेसो खर्च खंडीत दिता आमी जायत्यांक दिवनूच आसा पण थोड्यांक हालीं म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यान येतात हालीं ते व्हरून येतात मागीर सगळो म्हयनो दिसनात ते मागीर करिनाकात ते म्हाकाय बरें दिसना देवा की मानवाना तुमकां सगळे म्हयनोभर अरे का शुक्रारा ह्या शनवारा ह्या हप्त्यांत 1 दीस तरी येयचे म्हणून तुमच्या गरजांत ते दिल्ले त्यात खातीर वापरा तेदा तुमकां बेसांव आसता नाल्यार तुमी आसल्या बरी पिडेस्त जावन आसल्या बरी कुरवून आसल्या बरी तस्कत जावन आसल्या बरी कश्टांत कंतीन ते बेजारांत उरतात हांवें सांगचें न्ही स्वामी तुवें म्हाका वाटूक केल्या तुवें म्हाका आदारी दिलाय देखून ये हांवें त्या खातीर वापरल्या वेळार तुजें सशें आयल्या वेळार म्हाका खंडीत जावन बरी भलायकी दिता गी ना जेजू दिना गे शांती दिता गी समाधान दिना गे शांती दिता जेजू म्हणून देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां मेळटा गी ना एका घडयेक गी जेजून दिवची शांती एका घडयेक गी हरी एक घडी सदांच काळ तुजे समय आसच्याक रावच्याक आनी तुका चलोवच्याक सांबाळच्याक आतां फाटी हांव वाचून काड आयज मुखार वाच दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करी नासता दाका सोरो आनी दूध विकतें घेया दाका सोरो म्हळ्यार तूं वायन शॉपाक वचनाकात महाप्रासड दुधाप्रासड दाका रोस कितें म्हणटा ते आतांचे सोरो न्ही तुका आमाल सोडूंक दाका रोस तुज्या रक्तांत तुका उर्बा उमेद वाडोवच्या खातीर दाका रोस तो तुका सुटसुटीत करच्या खुशाल बरीत करच्याक तुका करच्या न्ही आमाल जावन तुका बेबदो करच्याक दुदी तुका आतांचे दुदांत सड खंयचे नाका जालो पिठो आसा या खंयचे उदक सड आसा दूद उणें आसा तें दूद तुका पौश्टीक हें दिता गे सगळें दिता गे आपुट्टू दूद हांव ल्हान आसतना आमच्या गोठान मस्त गोरवां आसली मयरी म्हणलें खंय गाय आसली इतलें पापाचें खंय म्हाका सीदा वचून सीदा दूद खाण बरें नाटलें खंय हांव तसोच दूद पियेतालो खंय तुमी आसतात ल्हान बालशें आसतना आपुट्ट हांव तुका एक तें बघू दा की म्हाका कळ्ळें माणको म्हणटाले आतां आपें नाकात माणक्या बरी फुटफुटीत ताल्लो खंय म्हजी मांयचे आतां भयण सरली ती म्हणटाली फुटफुटीत ताल्लो पूण आतां फुटफुटीत ना सुटसुटीत दूध पियोन न्ही या वायन पियोन न्ही पवित्र आत्म्याची झर पियोन सुटसुटीत वाचलें मुखार वाच पोषण दिनात तुम्ही दुडू कित्याक करतात त्या खाणाचेर जेवणाचेर कित्याक तुमी दुडू करशितात तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें कितलो लोक जोड होगडायता मात न्ही पिडा मागून घेता
तुम्हीच जोडिल्ल्या पैशा वरवीं तुमकां जाय जाल्यार खावन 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 बोकोवन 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 बेबे माणके जावन त्याच खाणा वरवीं आज पिडा आयल्या त्याच पिड्या खातीर तुमी तुमी जोडिल्ली आस्ती तुमी वगडयतात पैसे तुमी वगडयतात देखून आमच्या खाण्याचेर आमकां नियंत्रण हाजे पयलें सांगलां न्ही पोर एकल्यार म्हाका म्हणटा फादर तुमी सांगलें न्ही त्या घट्ट धरलां फादर तुमी म्हाका सांगलें सुमार तेंपा पयलें तुमी आतां कितलें जेवता ताचे सुमार अर्दें जेवल्यार तुमकां पिडत तें ना म्हणलें हांव अर्देंत जेवता म्हणलें तशें एकली गेली डाक्टरा हरशीं डाक्टरा म्हळें खाली 2 चपात्यो ती सारता जेवणा उपरांत घे जेवणा पयलें घे म्हणून दिसा 2 चपात्यो म्हणल्या कडेन ही डाक्टरा विचारता ती जेवणा पयलें घे जेवणा तशें करनाकात नास जाता त्या खाणा खातीर वावर नाकात मात न्ही दादोशी करिना त्या खाणा खातीर कित्याक तुमची जोड तुमी वगडयतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें बऱ्यांतलें बरें खाण तें जावन देवाचें उतार आत्मीक खाण ह्या खाणा वरवीं आमी कितें जाता सुटसुटीत जाता जितलें देवाचें उतर तुमी वाचतात नियाळ करतात आयकतात आनी जितलें देवाचें उतर तुमी पाळतात तितलें तुमी वैगी पळया निंगी पळया तितलें तुमी यंग जाता यंग म्हळ्यार तरणाटे जातात तेजो अर्थ आयजाय 40:31 कितें म्हणटा गारुडाचें त्राण तुमकां येता मात्र न्ही कशें तुमी जातात पळया तुमचें सगळें हातूं इतलें सुटसुटीत जावन तुमी कितें करूं शकतात आयजाय 40:31 पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरचो म्हळ्यार ताच्या उतरांक आयकून सत मानून त्या उतरांचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें आनी गारुडा परी तांकां पाकाटे फुटतले ती धांवतली पूण थकची नात ती चलतली पूण दमची नात ती धांवतली थकची नात ती चलतली दमची नात कोणाक परतन वाच इल्ली भितर वचून पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें गारुडा परी तांकां फाकाटे फुटतले गारुड पळयल्या तुमी गारुड म्हळ्यार इगल म्हणटा गारुड म्हळ्यार इगल गारुडाचें त्राण पळयल्या तुमी अशें वचून माटल्यो त्यो इतल्यो ताज्या दोळ्यांची ताजी कितले शार्प कितल्या मैलां तावनी ताका दिसता तितले शार्प ताजी आयसायट मात्र न्ही गारुड केदाळे मोडावनी वयर वाऱ्यावनी वयर उबोवन मोडां वयर वचून रावता खंय म्हळ्यार तितली कित्याक ताज्या उपरांत खाली पाकाटे सोडून तो आरामसे गारुडाचें त्राण तुमकां मेळटलें ती धांवतली पूण थकची ना हांगा तुमकां इल्लें धांवून गेल्यार जाता मागीर तुमी सकाळ सांज म्हजो काम करतले तुमी थकची नात कितल्या जाणांनी सांगलां म्हाका हांगा ह्या त्या काळांत हांव न्हू हांगा मागण्याक येतले आनी कितल्या जाणां कितलें काम करता पूण म्हाका ताका वाटत ना पुर्रासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मो करपा देता सेवा करताना पुर्रासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मो करपा देता सेवा करताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका केदा घरा वचून ती ओळ पट्ट्यान वाचा तुमी आयजाय 40:31 आयजाय 40:31 3 फावटी सांगलें उडा उरता गी नाल्यार म्हाका फोन करा मेसेज करता ती धांवतली थकची नात ती चलतली पूण दमची नात आतां फाटी तुजो कोण आहे न्ही जुवांचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया कितें करीसी कोणा बांदून घाला सोडया म्हळ्यार कुंकडांक दुकरांक आनी घाले सुन्या माजरांक न्ही कोणाक तुमी बांदून दवरलां तुमच्या रागान हग्यान मोसरान जिद्दान पारीकपणान ना बोगसण्यान कोणाक तुमी धरून दवरलां उठबोस केला कोणाक तुमी धनसितात कश्टितात समाजांत कितें सकट जाता तुमी पळयलां
काल एक न्यूज वाचून असलो 27 मिनिटांक एक आमच्या इंडियांत 27 मिनिटांक एक अत्याचार जाता 27 मिनिटांक एक एका स्त्रियेचो होय अत्याचार जाता एवरी 27 मिनिट्स आणि कितले चोरी जातात कितले लढाई कितले झगडी कितले उठबस जाता कितले मर्डर जातात आमी हांगा बरें करून एसी हॉलान बसून देवाचें उतर आयकूना पूण संवसारांत ह्या घडयेक कितें कितें कितले चित्रहिंसे कितले मारपीट मात न्ही कितल्यो खुन्यो कितले जीवघात कितले अत्याचार कितले निरापराधी जैलांत कश्ट जातात कितलीं जाणां भुरगीं ह्या नश्ट्यांच्या दुश्ट्यांच्या आनी कितें म्हणटात खटर मनशांच्या हातांत कश्ट जातात केदार तुमच्या मतीक आयलां देखून ते भांज जुवाचे बांद सोडया सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया दुग्ध वचनाकात कोणाक आतां आमचे अनवर्थान आयल्यात ते दोगांय हांवें सांगलें माय आनी सून म्हणून काल तांची दोगांयची नांवां एकच संतान म्हणून संतान म्हणून आपयतना कोण वेता गी म्हण विचारलें तशें आपयनात म्हाका माय म्हणटात म्हणून म्हळ्यार अर्थ आसा माय म्हणल्यार कितें आसा मोगा सांगिना बाबा म्हणटाना मोगा सांगिना नांगे माय म्हणटाना मोग नांगे तेंचो सासूमाय आनी सुनेक तांच्या मदें मोगूच ना जाल्यार उठ गो बस गो एक गो वस गो मागीर डे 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 सुरू जाता देखून कसले दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया हर एक जू मोडून उडया हर एका तरेचें जू जू म्हळ्यार कितें वचें भर भारा भारा हरजी एका तरेची देखून जेजू ते आयला उपरांत तुमकां जड आय म्हणलें बगोन वचूंक जावं दी मनांत जावं दी काळजांत जावं दी कुडींत जावं दी चिंतनांत जावं दी उतरांत जावं दी बोगनांत जावं दी तुमच्या कामांत करण्यांत जड आय म्हणली भेम भिरांत म्हणली कसलीच जड आहे तुमचें तें आसनूच तितले पर्यंत फ्री सुटका म्हळ्यार ती तशें बोगाजे देखून गरुडाचें त्राण म्हळ्यार तितलो वयर वचून कश्टांचेर ताणें जैत व्हरून वयर वचून आरामसे वारें दोशीना मोडाय दोशीनात गडगडोय दोशीना जगलांनी दोशीना काल न्ही पर सेलुनांत बसून आसतना तो इस्लामा म्हळ्यार मुस्लिमाचो भुरगो कटिंग करता करतना कठिनाई ऐसा वैसा ऐसा म्हणटा सांगलें तूफान आएगा रे भाई उसको पकड़ के मत रखो जाने दो म्हळें तो म्हाका पळयता तूफान आएगा आंधी आएगी उसको पकड़ के मत रखो तू पकड़ेगा तो उसके साथ ही रहेगा उसको जाने दो बाद में तू आराम करो म्हळें ताका थोडे फावटी अवकाश मेळटना केलशा की तुवें देर दिजे पडटा हे बरें उडासा काडा आनी केदाळा सोम्याच्या ओडोर आयकल सरस्वतीच्या हातांत पडलेल्या ह्या सरस्वतीचेर विश्वास दवरतल्या सरस्वतीचे उतार स्विकार केल्ल्याक कोणाय की न्ही जेरून सांगलें देखून आसता न्हू गरुडा बरी हांव तामणा नाकात जेरून सांगलें हांव गरुडा बरी उपता गरुडा कात्या बरी पडटाय मागीर ताणे कोणी म्हज्या धनयान पाटी आनी वास मुखार तेत ना फांत्या परी तुम सोस पळया आतां हाजो अर्थ कितें परतून थंय तावन वास म्हाका हांवें पसंत करचो उपास वो थंय तावन इल्लें वासून काड कित्याक सांगलां अनितीच्यो सांकली मोडल्यार जुवाचे बांद सोडयल्यार दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिल्यार हर एक जू मोडून हर एकाचें जू वजें भार काडल्यार बुकेल्यांक तुमचो बुकेल्ल्या सवय उपास करची गरज ना बदलाक त्याग कर तूं बी जेवणाल्या वण्णी बुकेल्लीं जायती आसात बुकेल्ल्या सवय तुजो उंडो वांटून घे कितलीं जाणां घरदार आसतना आसात जावं पुरो तुका घर मेळटा म्हणसर राव बाबा आमच्या घरा म्हणून घरदार नातलेल्यांक बिडार दियात विणग्यांक पांघरूंक कितलो लोक विणगो आसा तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन जायतें आसा पांघरूंक दियात आनी तुमच्या संबंध साडी नाका हें गरजेचें आज 8 नेट कर न्हू गोबर घाल न्हू माथ्यार आनी पुराय कितें करज म्हणून मास काय नासतना मासां खाताय सोरो पियेनाय वीख पियेताय द्वेश पियेताय राग पियेताय क्रोध पियेताय मोसर पियेताय मोसर वल्ला मोसोरू
ಮೊಸರು ಕುಡಿಯೋದಿದ್ದರು ಏನಾಗೋದಿಲ್ಲ, ಮೊಸರು ಕುಡಿದರೆ समजायचे मामीनं हे सकड संबंध तुटयता. तुझो राग संबंध तुटयता, तुझो द्वेष संबंध तुटयता, तुझो क्रोध संबंध तुटयता, तुझी कितें एक फोट संबंध तुटयता, तुझी एक कितें म्हणटात खोटी आशा संबंध तुटयता. जें कितें तुका देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुजो संबंध तुटयता तें पयस कर. जावं पुरो चिंतना रुपार, बगना रुपार, उतरा रुपार, करण्या रुपार, दिश्टी रुपार, आयकल्ल्या वरी, या कोणा सांगता गेल्ल्या वरी, खंय वचून बसयल्ल्या वरी, कोणा सांगता बसून केल्ल्या वरी, पियेल्ल्या वरी. देखून आज जायतें तुवें आमी देवाक मानवचें करूंक आसा, न्ही मनशांक मानवचें. तुजो संबंध सारको करून गेल्यार कितें जाता? तेच ना, फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो. कित्याक तुमच्या तोंडार परजळना? म्हाका इंत व्हडलें सवाल. संबंध बरो आसतना कशें आसता? आवय बापाय मदें, भुरग्यां मदें संबंध बरो आसतना आवय बापायच्या तोंडारी, भुरग्यांच्या तोंडारी दोगांयचो संबंध तुटल्यार सांगा. देखून तुजो आमचो संबंध सारको आसा जाल्यार तुमच्या तोंडार परजळ आसा. आनी कसलो परजळ? फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळ. फांत्या म्हळ्यार कितें? तुमी आतां 12 वरार भायर वतांत रावल्यार फोटो काडूंक जाताय. कित्याक काडूंक जायना? वत म्हणून तुमच्या तोंडार परजळना, तुमच्या तोंडार उजो मात दिसता. देखून बरो नितळ फोटो येत जाल्यार केदाळ काडी. राती दोळे जांपून काडल्यार बरो. फांत्यार देखून तो स्टुडियोंत आनी त्यो कित्याक लायटाच्या हाका पोंदा त्यो सत्र्यो कितें धरतात? तो लायट फिल्टर करून तुज्या तोंडार कितलो तुवें परजळ जोडची, त्या परजळा खातीर मात्र जावं दी स्टुडियोंत, जावं दी खंयचें शुटींग जाताना हांगा ते बरें सत्र्यो येनाका, आमकां स्टुडियो येनाका. तो परजळ तुज्या तोंडार येयचे जाल्यार कितें करचें? तुजो संबंध देवा कडेन, तुजो संबंध पेल्या कडेन सारको जायचे. मागीर ब्युटी पार्लराक वयची गरज ना, पूण येताना तोंडून या. फांत्या बरी तुमचो पर्स जळटलो, कितें उजवाड पर्स जळटलो. आनी तुमचे गाय बेगीच आज कित्याक पिडेस्त आमी? कित्याक पिडेस्त? संबंध तुटला देखून पिडेस्त. तुजो संबंध देवा कडेन, तुजो संबंध पेल्या कडेन सारको जाताना देव आपशें तुजी पिडाक गुण करता. जायते बरें सांगलां, आस्पत्रेच्या वयले वस्ते रितीर करा, देवा कडेन तुमचो संबंध सारको करा, पेल्या कडेन तुमचो संबंध सारको करा. आस्पत्रेन त्या कापाट्यांच्या तुमकां लुटच्या डॉक्टरांच्या हातान पडची गरज ना. कितले पुढे सांगलां तुमकां? बरी एक रितीर करा, वस्ते रितीर करा. 5 दिसांनीच कांय कस नासतना बसयल्ल्या कडेन तुमकां सुये तुपिनात, हांगा कोणी कांय करनात. या तुमचे MRI काडिनात, तुमकां खंय भितर घालून भायर ओडिनात, या तुमकां राखोवंक करिनात. धर्मार्थ उचित म्हणटा देवाचे उतार, आनी दोशी जाय म्हणटा. तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. आनी नाजाल्यार हांवें सांगलां हांगा, कोणाचो संबंध देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुटला, खंयच्याय हॉस्पिटलां येयचे थंय बरला, येयचे तूं वसाचे तुवें. ओमेगा ओमेगा इडेबाला मग ಒಂದು ओमेगा ಬಣ್ಣ ಒಂದು ಲಾಸ್ಟ್ ಇಡೆ ಬತ್ತಂಡ ಪಿರಪರ್ ಇಜ್ಜಿ ಮಗ. आता ते नाव ओमेगा म्हणचे न्ही, म्हळ्यार ताणी बरयलो ओमेगा म्हळ्यार हांगा येयल्या मातूं बरो जातलो म्हणून. ओमेगा म्हळ्यार अर्थ तो येयजे म्हळ्यार जावं परत इंग्लिशांत येयजे, पूण तुका आनी कोंकणी येतले येयजे म्हळ्यार थंय आयल्यार तूं बरो जातलो म्हणून. पण हांगा देवाची उतर सांगता तुजो संबंध सारको जायचे. एने पळया एने नाप्पा आमची पळया म्हाका न्ही, ते नांव ते. पण हांव तुमकां सांगता संबंध सारको जाल्यार आतां कोणे आस्पत्रेक वचायचे? पीड आसतना मात आस्पत्रे पिडानातले आस्पत्रे वचची गरज आसा. नर्सां येतात की ना काम करून, डाक्टर येतात की ना ते पयशे करूंक, आमी वेचे पयशे वगडोवंक. पीड आसतना आस्पत्रेक वेचें आसलो दुडू वगडावंक, नर्सांनी डॉक्टरांनी आस्पत्रेक वेचें तुमचो दुडू लुटूंक.
दोगांक पळया न्ही, एकल्याक लुकसाण आनी एकल्या फायदो. देखून तुमची पिढा वेगळी, तुमचे गाय वेगळीच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर येयचे तर तुमचे नितीवंतपण मुखल्यान वसायचे. ओडला आमी आयकले मू लोक कितें तो आपूण निती ती ओळ वास न्ही तंतु आवास्वर 50:08 दुसरी ओळ वास. आपण नितीन चलता ते आपण नितीन चलता ते राष्ट्र आणि आपणे आपल्या देवाचे दमशास्त्र सांडूक ना म्हणले भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आणि म्हज्यो वाटो वळखूंक त्रेकतात. पूण ते देवाक मानवना म्हण आमकां कळ्ळें. ती नीत न्ही देवान. आतां कितें म्हणलें, आतां कितें वाचलें, तुमचे नितीवंतपण खरें नितीवंतपण देवाक मानवाचें नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची आनी त्या दाळा खरेंच तूं देवाक मानवा लाय तर सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. देखंत सांता सांतिनेच्या फोट्याच्या भोंवतणी हॅलो आसा. आतां म्हज्या फाटल्यान जेजूचे पिंतूर आसा न्ही, जेजूच्या तकले भोंवतणी कितें पळयता तुमी, एक अल्टो उजवाड पळयता पूण ताका हॅलो म्हणटात. कितें म्हणटात हॅलो म्हळ्यार सर्वेस्पराचो परजळ तुज्या फाटल्यान येतलो म्हळ्यार तो सर्वेस्पराचो परजळ तुजेर आसतलो. तुम्ही पळयलां तुमी स्टुडियोंत तुजो परजळ सोडोवच्या खातीर तुका तोंडार घालना ते फाटल्यान फाटल्यान घालता तुजे केस कशे बरे हे पळोवं ना तुमी. फोटोग्राफी केल्ल्यांक गोत्त आसा, स्टुडियोंत काम केल्ल्यांक गोत्त आसा हय मू. आतां आमकां स्टुडियो नाका, फोटोग्राफी नाका, पूण सर्वेस्पराचो परजळ तुजेर आसा तर तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान पयलें वसायचें. सर्वेस्पराची महिमा तुज्या फाटल्यान येतली. मुखार वास. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. ते दाळ केल्ले मागणे तुमचे सार्थक. संबंध देवा कडेन संबंध. आतां म्हजे कडेन तुमचो संबंध पाड जाल्यार तुमी येवन म्हजे कडेन दिसा लावन दिता न्हू, गेट आवट म्हणटा हय मू. पूण म्हजे कडेन तुमचो संबंध बरो आसा जाल्यार फादर म्हाका जायता वय की न्ही. बरें कळ्ळें तुमकां, कितलें बरें कळ्ळें. तरी जेजू तुजो संबंध तितलो मोगो आसा जाल्यार जेजू तुका तक्षण दिता की ना. लज मर्याद नासतना दिता. ताका लज ना मर्याद ना म्हणटा ती ना, तूं संबंधाचेर वंदून आसा. मुखार वाचून काड. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा पळया न्ही. तुवें धांवन न्ही, तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान येताना ताका मानवल्ली जिनी तुजी येताना तो धांवन येता. तुमी ताका उलो कर जेजू हांव हांगा आसा रे म्हणटा तो. आयलो रे कोणाक तुमकां न्ही. नितीवंतपण जोडलेल्यांक तूं उलो मारतना तो तुका आयकता आनी तो म्हणटा हांव हांगा आसा. तुमी झू मोडून उडयशात जाल्यार परत्यान उडास करा. परत्यान सांगता ताणें तुमकां आयकचें जाल्यार ताणें तुमी तुमच्या सारकें धांवन येयचें जाल्यार तुमी झू कसलें झू ओडोल सांगलां. रागाचें झू, हग्याचें झू, द्वेशाचें झू, क्रोधाचें झू, परीकपणाचें झू, मोसराचें झू आनी स्वार्थाचें झू कसलें झू. आज उपास करचे हाजे तावन भाव भयणीनो. जेवी नासतना उपास न्ही, उपास करा. तुमचे तो क्रोध हा पळय तो नाका म्हणून तो सोडा. कशें तुमी जेवण सोडून कुशी वतात तो क्रोध सोडा, राग सोडा, हगे सोडा, मोसर सोडा, द्वेष सोडा. आनी कोणा विशयी कितें वायट चिंता आसा जाल्यार सोडा. परीकपणाची बोगणां आसा जाल्यार सोडा. दुस्मानकाय आसा जाल्यार ती सोडा. तो उपास चड गरजेचो. आतां आमचें आत्मीक पोशण जाताना भाव भयणीनो आमी जरसो तो संतोश देखून व्हडलें सांगलें त्या सोंसण्याच्या जिविता खातीर कुडीक धमक पळया आनी आत्म्याक पोशण दिवंक पळया. देखून आत्म्याचें पोशण जावचे खातीर कुडीक कितें पळय कूड कितें तुका आत्म्याक धमून दवरता थंयसर तुका आत्मीक पोशण जोडूंक सोडिना. कित्याक तूं फाल्यांच्या शिकवण्यान तुमकां कळटलें. ताळण्या विशयान हांव उलयतना ताळणें न्ही, ताळणें गोरवांक तें ताळणें गोरवांक. पूण आज आमकां हांवें उलयतना ताळणेंत आमकां जाय ताळणेंत पिवंक, आमकां जाय दोलकें भरूंक, आमकां जाय हें वय. आनी एक साळी दिसा बाबा तो काल केलची म्हाका विचारता तुमी सगळो दीस उपास करतात गी, उदकय पियेनात गी. ताका शीत आसा कोण सोडलें.
हां आमी आमचे काही उपास केले आपल्यान एकपटी करतात ते सोर्यां करतात दाखोवंक करतात तो विचारता ते शिंपी सयत गिळी नात काही तो म्हणालो ते नाका आमकां तें बरें आमकां नाका आमकां जाय ताका मानवचें तेंचे कितें सांगलां ताणें आं परतून तुमचे जून तुमी मोडटात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता कोणाची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार भुकेल्यांक तुमचो उंडो परतन उडासा करता भुकेल्यांक उंडो दिया आनी दुखेस्तांक बुजया काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो कोणाकी धैर्य सांडलेल्यांक धैर्य दिया ऐश्वर्यांक सांगात दिया गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावा सांगला न्ही कोणी तुज्या सांगता असो एकलो तसो म्हाका तित तुमचो पांय भाव म्हळ्यार 1 मैल चलय म्हळ्यार 2 मैल्साचे सांगता चला म्हणून न्हय कोणा वाट दाखोवंक आसा जाल्यार ना हांव तुका कितले अवकाश आसा आमकां थोडे फावटी आमी वाट दाखय म्हणटाना थंय वचू थंय तर रायट वचू रायट तो लेफ्ट वचू तुज्या कडेन वाहन आसा बस म्हणच्या बदलाक वस म्हणटाय तूं खंयचें बरें वस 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 म्हणचें बरें की तुजे कडेन एक वाहन आसा व्हेकल आसा हांव जाणा बाबा तुका खंय वचूंक जाय म्हणून एक व्हिडियो पळयलो एकलो दिसता वो एड्रेस हांव सांगता हांव ना तर बायकार बसो या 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 म्हणालो सुमार 5-8 किलोमीटर गेल्ल्या उपरांत तेणे वस म्हणल्या उपरांत राव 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 म्हणालो रावयलो हांव एंतगी हें न्हय सायबा म्हाका हांगा येवंक आसलें देखून हांगा मसा पांय म्हणलें तुका आतां ताजे कडेन दिसात वो एड्रेस खंय वचोंक म्हणून तशें आसा संवसारांत समजलें तुमकां समजूंक ना कितें करचें हांव कितें सांगता म्हळ्यार भाव भयण एक अवकाश मेळ्ळो तुमकां परच्या परस जालें घडीत भयण हांगा बसून आसा आलीस तुज्या दुवेच्या तूं अकावंटांत तिने केदाळ 4,000 घालचे म्हयन्याक त्या दिस तिच्या दुवेच्या अकावंटांत 4,000 येवन सडन बॅलन्स पडटा 52,000 प्लस आयले खंय हे कोण धाडल्या बा जावं हांगा आसा जावं हांकां धाडिना मागीर तिका कळ्ळें कोणाचे सुकोण आयल्यात म्हणून सुकोण आयल्या उपरांत दुसरे सांगा मागण्याक येवचें आसलें मागण्याक येवंक जावना तिका मागण्याक येवच्या बदला सीदा बँकाक वचून खंय तावन ते खंयच्या अकावंटांत आयिल्ले 48,000 कितें प्लस तिने आनी तांणी वचून परत त्या धाडलेल्या म्हणच्या बँगलोरचो तो मनीस म्हणटा असले मनीस आसात की संवसारांत ताकाय मानवाले ताजे निसळ कोणाक मानवाले मागीर भयण म्हणटा मागण्याक म्हणी येवंक नातलें जाल्यार हांव सोडटीं गे हांवें देवाचें उतर आयकूंक नातलें तर रेतीर म्हण हांवें करूंक नातलें जाल्यार पयलेंच्या बरी जाल्यार हांव सोडटीं गे म्हणटा जिनी बदलल्या की ना जावन दी तिणें सांगलें तशें जाल्यार जिनी बदलल्या की ना आतां तसलो अवकाश आसल्यार करूंक जाताय म्हण आसाय अर्थ पळया बाबा कितले अवकाश आसात गरजेवंतां तांच्या गरजांत पावा आनी कितें करचें काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो काळोखांत खाली एक व्हिडियो पळयला बाबा धाडलो केदाळ इल्लें तातूंत शिकोवंक आसतना हांवें कोणाक फॉरवर्ड करचो बसार एकलो अशें बरयलां देवाचें उतार आनी धैर्यान सांगता देव तुमचो मोग करता जेजू तुमचो मोग करता म्हणटा एकलो थंय मुखार बसून आसलो ताका फोन येता फोनार उलोवंक सोडिना उठता आनी टायट एक काम पाट्या वाजयता तो तरणाटो आका जेजू तुजो मोग करता देव तुजो मोग करता म्हणल्यार ओप जाल्यार ताच्या कानपाट्या वाजयल्या उपरांत तो सांगून येता हय जेजू आसा आवय जाय सांडीत बापय सांड वो म्हणटा तरणाटो म्हजी आवय बापय सांडला हांवें ती नान देखून म्हाका आतां बेजार आहे ना ती देवा सशी आसा देव तुजो मोग करता मागीर सांगून तेदाळ वो पळय एका कानपाट्या मारलो तो आनीक पोलो दाखयता ती सगळीं बासार आसलें अशें मात नो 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 डोंट डू हाका मारूंक निमाणे तो मारुल्लो आसा हाजे उतार आयकून हाजी बुजवण आयकून हाजो मोग पळोवन आनी आरोन धरलें पोटलो पळोवन खंयच्या पोल्यार ताणें थापाड मारलें त्याच पोल्यार वचून बरो किस दिता ल्हानस घडीत एक्ट केल्लें न्ही बसार लढाय जाताना काडलेलो व्हिडियो भाव भयणी पळया न्ही अशें केल्यार कितें जाता आनी कितें जाता आनी तुमचो अंकार दनपाराच्या प्रकाशा सारको जातलो असलो काळोख वतलो
तुम्ही एक बरी करणी केल्या पुरो कितलो काळतान तुम्ही राखवण आसल्या ती पिढा गुण जावंक ती गुण जातली कितलो काळतान तुमकां ते रीण फारीक करूंक आसलें ते फारीक जातलें कितलो काळतान तुम्ही विजा खातीर राखवण आसले ती विजा येतली एक बरी करणी करून पळया कित्याक देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा जोडून कितें आड आसलें हें तुजें पाताक या तुजें कितें व्यक्तित्व देवा मानवाच्या रितीन तूं जियेतना पुरा उक्तें जाता बंद जाल्ल्या सगळ वाटो उक्त्यो जातात आयकोन राष्ट्रां तुजी सशी येतली हरियाहरीन येतली भुरग्यांक हांडेर घेवन येतली आसोन आसोन येतली नासोन नासोन येतली म्हणून आयकोन तुमी तुमच्या जिवीत आमच्या हातांत आसा मरण आमच्या हातांत आसा भाव भयणी देवाचें उतर आमी काले आयकल्या पावना सांगला न्ही याकोबाच्या पत्रां वचो 1:22 जेम्स चॅप्टर 1:22 देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना ऐकल्या मात पावना त्या उत्तरा प्रकार तुम्ही करी जाई आता पाठीवन मुखार वास सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो सुके करडे भुंयत तुमकां दादोशी करतलो सुकें जाल्लें तुमचें सगळें करडे बरें आसलें तुमचें जिवीत कितें करतलो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गटाय दितलो तुम्ही के शिंपलेले बागे सारकी जातली शिंपलेले बागे म्हळ्यार न्ही आतां पयलीं पळय आमी वापताय पटी शिंपताल्या उदक शिंपतालें कोरंग्याक आनी नाल्यार कालें धाकटें कालें म्हणटा ताका करलें या करलें काणी हय करल्यान उदक वचपतालें आतां परत स्प्रिंकलरां घाल्लीं आसतात वय मू कसल्या बागे बरी तुमचें जिवीत एके शिंपलेले म्हळ्यार कारंजी म्हळ्यार कितें म्हणटात ಎಂತ फावंटेन न्ही स्प्रिंकलरां घाल्लें तोट कशें आसता भिजिल्लेंत आसता वय मू आनी भिजिल्लें मात न्ही थंय तोंड किरलोन पांचवें आसता वय मू तसल्या तोटान तुमी केदाळ भोंवल्या ते सगळें पांचवेंत आसता वय मू शिंपलेल्या भागे बरी जातलें तुमचें जिवीत केदीस सुकोन वसना तसले जरी सरकी आदी तावन पाड पडोन आसात त्या तुमच्या शहरांचे हे पळय उतार बेश्टें न्ही भाव भयणीन वय की न्ही पळय उतरा परमेन जीवन पळया उत्तरा परमेन जीवन पळया अशें जातलें तुजें मोहन शांती समाधानांत काळीज संतोष उल्हासांत तुजें कूड हाळू भलायकेंत मात तुजें सगळें खाम सुफळ जातलें हांगा दिल्यात कितें दाखले आज तें करूंक नाका आमकां विगीन तेजें फास्ट भुरग्यांक शिकोवंक मात 12 वर्सां जातात 12वी पास जावंक कॉलेज करूंक तांकां आनी 5 वर्सां म्हणटा 17 वर्सां जातात हांगा मात मागना कायलांक एकाच दिसा भितर तेजे वाव भुरग्यांक इतले वर्सां हर एक दीस धाडन इतले पयशे लाखांनी करसून तितल्या वर्सां उपरांत तांची डिग्री मेळटा हांगा मागना कायलांक सांजे भितर तर डिग्री मेळाजे कशें साद लायिल्ल्या झाडार फाल्यात जातात फळ जाता गे सांगा आज बी ओंपल्या फाल्यात फळ येता गे सांगा ते देव तुजे म्हजी आमची परीक्षा करता आमी कितले विश्वासी आमी कितले ताका मानवाच्या जियेता म्हणलें तोय पळयता मुखार ऐका आनी पुरातन बुन्यादींचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात फूट भरून दिवपी आनी पाट जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलें सगळें तुमचें जिवीत नवें जातलें हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू काळ हांव उर्बे जालां जेजू हांव उर्बे जालां जेजू हांव उर्बे जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव उर्बे जालां जेजू हांव उर्बे जालां जेजू हांव उर्बे जालां लांब आसा 40 चरणां बरोवन घाल्यान ती हांव कितें जालां म्हणून जेजू थंय ओळख पळय बाबा विजयान पळय हांगा जय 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 म्हणून निमाणे तुमी म्हणत जाले विजय म्हणून हांवें म्हणलें तें ताका मागीर सांगलें हांवें आनी जय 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 म्हणून तुमकां सगळ्यांक बोव मारूंक लायले मू ताचे पण लास्ट हांवें म्हणलें विजय म्हणून तो विजय न्ही ताका जय म्हणून हांवें तूं विजय म्हणलें हांवें मुखार ऐका आनी
तुम्ही साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आणि म्हज्या पवित्र आता हे खरंच मावशा सांगू ना आपल्यात एक दीस साबत 100 दीस वावर करीत म्हणा वय मग तुका हांगा 100 दीस येवन बसा म्हणून ना हांवें तुमकां आमी म्हणा ना जेजूय म्हणा ना आनी देवाची उतारी सांगा ना पण आपल्यात एक दीस कंपल्सरी कड्डाय आमी सांगचे न्ही ताणें सांगचे हे सकड तुम्ही हांगा साबाताच्या दिसा येवन तुम्ही देवाची उतारी कोण उरले 100 दीस हे सकड पाळतात जाल्यार आणि म्हज्या पवित्र दिसा सदां सोदोंदो चलयना जशें आणि एक दीस देखून हांगा मात्र सकाळी 8 तावन संजे 8 पर्यंत सॉरी 8 तावन 4 पर्यंत उरले परत 1 घंटो वचून येता तुम्ही आयताराचे मीस म्हणून तो साबात नाही साबात म्हळ्यार सगळो दीस सगळो दीस त्या तुमकां हांगा भाग एक शुक्रार या शेनवार खंयचो एक दीस चुका नाकात खंय तुमी आसल्यार खंयच्या देशांत आसल्यार एक दीस आमचो भाव आरतार ताका आतां तो वावर करनासा आमचे बहीण फ्लोरा येता शुक्रार येता शेनवार येता आनी ताका साबात पाळूंक जाय म्हणून ताका रजा आयतार आसा पूण ताणें कितें केलां म्हाका शेनवारा रजा जाय आयतार हांव काम करता म्हणून ते पेट्रोल बंकांत एकावंटाचे ताणें शेनवारा रजा दिसान शेनवारा सकाळीं दोगांय जावन येतात खाली दाखलो तुमकां एडजस्टमेंट न्ही कायदो पाळल्यार म्हळ्यार कायदो म्हूण सांगना कितें वाचलें साबात पाळल्यार वाचून साबाताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता तुमची कशी सोदी नासता आनी तुमचो धंदो चलय नासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार त्या दिसाक मान करचो म्हळ्यार सरस्वतीच्या पांयां तळा मरिये बरी जीवच्या पांयां तळा बसचें जेजूक आयकोवचें ताजे उतार आयकोवचें ताजो आमी घाल म्हणटा ताची स्तुती करची सेवा करची सगळो दीस मागण्यांत कशी जात जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो संतोष एक दीस तुमी देवाक दिलो 100 दीस संतोष 100 दीस तुमकां वडोवन सांगलें न्ही गरुडा बरी तुमचे त्राण तुमी धांवल्यारी थकचे नात चल्ल्यारी दमची नात एक दीस तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक कळ्ळीत ना गी सुका नासतना शुक्रार शेनवार आयिल्ल्यांक वयकीन अनुभव जाला गी ना कोणाक जावना गी जाला गी ना आतां आज जावन आमकां 9 दीस आसा कंटिन्युअस आज जालें फाल्यां जालें आयतार परत 5 दिसांचेर येतेर परतून शुक्रार शेनवार 9 दीस आसा वय मग 9 दीस आमी अशेंत आसा तकल्या बरी बेनाकात देखून जालें घटमुट उर्बेस कुरपेन सक्तेन जानवेन मोगान उजवाडान शांतीन समाधान काकुलतीन आत्म्यान बराच आहे देखून हें जाता देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत ताका दोनूच वळी आसात माथेव सुवांजला वस्वर 9 आनी वळ 14 आनी 15 उपासा विशयांतले आतां उपास कितें कसो करीत म्हणल्यार तुमकां समजालें देखून हे फारी जेव आनी साधू सेविसात आमी उपास करता तुजे शीस उपास करनात ऐका तवळ जुवांवचे शीस जेजू सरशी म्हणाले जुवांवचे शीस येतात जुवांवचे कोणाचे शीस देखून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता तुमी जुवांवचे शीस जाल्यार उपास करा जेजूचे शीस जाल्यार म्हजे बरी उपास करिनाकात खंयचो खाना जेवण आसो पूण वो उपास करा रागातावन क्रोधातावन आनी द्वेशातावन सगळ्या वायटातावन पातकांतावन कितें तुमकां तुमच्या कुडीक वडटा त्या सर दिश्टींतावन या मोबायलातावन या आनी कितें तुमी पळोवन पळय तुमच्या आत्म्याची भलायकी वगडायता तांचे तावन तो उपास करीत पण हांगा हे म्हणटात जुवांवचे शीस उपास करतात पूण तुजे शीस कित्याक उपास करनात जेजून कितें म्हळें आमी आनी फारिसेव साबारपटी उपास करता पूण तुजे शीस उपास करिनात कित्याक जेजून तांकां जाप दिली होरेत आपणा सांगात आसता पर्यंत काजराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसयत आतां होरेत म्हळ्यार कोण हांगा जेजू वय मग हांगा कोणाक सरी केला होरेत म्हळ्यार जेजूक वय मग आतां एक सवाल तुमचे लागीं विचारता सरगार उपास आसा सरगार उपास म्हणलो आसा प्राजीत आसा दंडवणी आसा ते रिती रिवाजो कायदे कानून करस्म नांगे अद्वैंत पास्का सोकाळ नाने तरी तुम्ही सर्ग हांगा आसतना जोडला वयतर आत्म्याची बाचेवीस जोडून सोम्याच्या एकवटान तुमी आसोन ते सर्गींच्या संवसारांत आसतनाच तुमी जोडून आसात तर संवसाराक संबंध जालो उपास आमकां नाका आत्मो विबाडचो आत्मो कितें मलीन करचो आत्मो नाश करचो उपास आमी करूंक आसा आनी तो कितें जावन पातकांत न्हू वायटात हांव खोटेपणांत हांव सर रितीच्या देवाक मानवनांतल्या रिती रिवाजांत हांव कितें देवाक मानवाना त्या सर्वांत हांव तुवें आनी हांवें आमी पयस रावंक आसा तसलो उपास करूंक आज आमकां देव वाट दाखयता
देखून तो सड गरजेचो आनी खाली 40 दिसांक न्ही 40 दिसांक न्ही जीणभर जेजू बरी तुवें आसूंक जाय जीणभर जेजू बरी तुवें जियोंक जाय जीणभर जेजून केल्लें तुवें करूंक जाय जीणभर कसो तो जियेलो त्या प्रमाणे कितें ताणें केलें त्या प्रमाणे कसो तो हेरांक सांगाता तांचो संबंद बापा समें आनी ताचो संबंद लोकां समें आसलो तो संबंद तुवें आनी हांवें आमी जोडून जियोवच्या खातीर भाव भयणीनो असलो त्याग तुवें आनी हांवें आमी करूंक आसा जेजू पातके गी ताणें पातां केल्लें गी वायट आसलें गी मेळ्ळें आसलें गी ताजें कोटेपण आसलें गी ना न्ही कित्याक त्या हातावन चड वायट हातावन ताणें कितें केलें आपणाकच पयस केल्लें नितळ दवरलो देखून आज हो उपास करता जाल्यार खाली 40 दिसांक न्ही वर्सभर म्हणी जीणभर पवित्रपणान बागेवनपणांत आमी जियेता जाल्यार खंडीत जावन संवसारांत आसतना ते सर्गीचे रास तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक मेळटा आत्म्याचो संतोश आत्म्यात शांती आत्म्यात उल्हास आत्म्यात तुमकां भलायकी मात न्ही आत्मीक भलायकी म्हळ्यार तुमकां समजलें मू जें कितें आमी सरकार जोडूंक आसा अनुभव करूंक आसा तेंचो संवसारांत आसतना आमी अनुभव करूंक आसा त्या खातीर आमचें मन आमचें काळीज आमची कूड आमची उतरां आमची चिंतनां आमची भोगणां सगळें आमचें जिवीत तुमी आयकलां न्ही गे म्हजी चिंतनां म्हजीं उतरां म्हजीं पातकां म्हजी जिणी म्हजी काणी म्हजी अंतस्करण मात न्ही म्हजो संवसार म्हजो दाळबार म्हजो अहंकार हें सगळें हांवें सांडून जेजूक मानवाच्या रितीन जियोंक आमी कशी वरया हें सभाग देवाच्या उतरां मुखांत आनी चड आनी चड ह्या दिसांनी मात्र न्ही आमच्या सगळ्या जिवितांत ताच्या उतरां मुखांत देव आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.